आम्ही वचपाक भायर सरलेली गाडयेर बसलेली तितल्याक ते मेंबर्स असता पळय देवळातले कमिटीचे. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो सांजची जाल्या 4:30 आणि आम्ही न्हू देवळान वयता देवळान. आणि आता वाटेर खंय तरी रावले आमी. हांगा आंबे पडटा गोठा, सो तेका लागून आमी हांगा येयली सकयल पळोवपाक गोठा पडले हांगा म्हणून. सो आमी देवूळ दाखयता तुमकां खंयचें तें महादेव टेंपल पळोवपाक वयता आमी. सावयवेऱ्या मातशें फुडें, म्हाकाय खबर ना लोकेशन मारला हांवें सद्या. ही हांगा मस हांगा पणसुलाय बीन आसा. ही पळया पणसुलां पडल्या कितली. हे पळय सकयल पडला पळय. हे पळय वयर एक आसा थंय. कितें थंयच राव थंयच राव येता. सो भूतकाम कोणाक खबर आसा तांकां खबर आसतली. थंयच आमी मातशे फुडें पावले आनी हांगा आमी गोठा पळोवपाक आयले. बरी आसा गोठा, गोड सामकी. हे पळय एक मेळ्ळें म्हाका, आनी एक मेळ्ळें. थंय कशें पावतलो आज. वाव, हे पळय तांबडेच बिकला पळय कितें गाडी जी आसा हांवें बायक न्हू वयर हायवे लायलेली पळय. हायवे हांगा वयर आनी सकयल येयलें आमी. हांगा व्हाळ एक आसा आनी व्हाळा कडेन हांगा पडटा ती गोठा. आनी हांगासर वयल्यान सुद्दां वयल्यान पडटा आनी सामकी सकयल पावता हांगा. सो टायम जायत येयलो ऑलमोस्ट 15 मिनटाची वाट आसा देवळा कडेन. सो 7 मिनटां दाखयता आतां सद्या 7 मिनटाची वाट जाल्ली आसा आमची. कितें राव थंय. हे महादेव टेंपल जे आसा म्हाकाय बीन पळोवपाचें आशिल्लें. न्यूज जालां दिसता तें. सो पळोवया म्हटलें. खंय तरी पळयलें हांवें इंस्टाग्रामार काय कित्याचेर. इंस्टाग्रामारूच पळयलें हांवें तें टेंपल आनी म्हाका खरें दिसत नाशिल्लें की आसा म्हणून असलें टेंपलूय बीन हांगा. सो पळोवया आतां. ही पळय खंय पावली आमची नेबर. पिशवी पळया कपड्याची पिशवी घेवन येयल्या. हे आनी हांगा पळया कितें गेलें तें. पडशी पणसुलां सॉलिड पडले हांगा. पळया गायज आमची गाडी हांवें वांगडा चडलो. आनी हे पळय तें मातशें देवूळ दिसता देवाचें. तें देवळी कशी आसा एक. आनी हो रोड पळया गोठा कितली जाल्या ती. हेजीच काडली आमी सकयल वचोन हांगा. ती मेळ्ळी दुसरी आम्याक कितली पोटली भरली ती. पिशवी राव पिशवी काड पळया. वोले लागता दाग येतले. आतां डायरेक्ट मेळोया देवळा कडेन महादेव टेंपल. जालें. गायज हे पळया टेंपल पावली आमी. बॅक सायड दिसता म्हाका. कृपया भायर जाताना गेट बंद करावी. चप्पल काड हांगाच. अयेश काड रे हांगा. दारां वाटेर काडून हांगा. गायज आमच्या घरा कडल्यान फक्त 15 मिनटाची वाट आनी आमकां खबरूच ना इतले लागीं टेंपल आसा म्हणून. पळया काय बरें. पहिले लिंग पहिले गायज पळया टेंपल आयज बंद आसा. आयज थर्सडे न्हू, मंडे ओपन आसता दिसता म्हाका. सो गायज तेंची मिटींग चालू आसा हांगा देवळा बद्दल कितें तरी उलयता. पळया गायज मातशें हांगासरल्यान दिश्टी पडटा लिंग. हे पळया ह्या ग्लासांतल्यान. हे पळय हांगा ग्लास बसयले अशे. हे सद्या बंद आसा. हांगा सांजे बीन बसपाक बरें. हांगा अशें कित्याक सोफा टायप हे पळया. आनी तळी पळोवन येता हांव. तळी पळोवना ना तेणें सांगलें म्हाका पळय म्हणून.
सो थंय पळोवया पावसान ऑलमोस्ट काळोख केला सामको. पळोवया थंय कितलें आसा तें. फाटली हांवें व्हिडियोन पळयल्लें तितून उदक आशिल्लें तळी हांगा. आनी हे फुडें सगळें शेत. आनी हत्ती बित्ती लायल्या बरें. म्हाका दिसता उदक पडटा दिसता तें हें स्प्रिंकल टायप कितें म्हणटा तें म्हाका याद जायना आतां. हें पळय हांगा ही तळी आनी सारकें तळयेच्या फुडल्यान हें देवूळ आसा अशें. फावंटन आसा हो फावंटन म्हणटा हेका न्हू उदक स्प्रिंकल जाता. सो देवळाच्या भोंवताडी एक रावंड मारून येवया. वाव ही फुलां बरीं दिसता पळय. ही काळंगाची बी फुलां बरीं दिसता. क्यूटशे गणपती पळया काय बरें क्यूट गणपती हांगा. ओके गणपती प्लस हत्ती शंख बरीं दिसता फुलां बारीकशी नाजूकशी. हें पळया गाय सायडीन अशें अनंताचें कशें टेम्पल आसा तशें उदक आसा. ओ कोणा ओ पळयला क्यूट दिसता. आनी चाफो पळया गाय हांगा चाफो वायट चाफो. पावसान सद्याक काळोख केला सामको. गरमी येता इतली खतखत्ता. पळया गायज वाव जस्ट लव दिस टेम्पल. पावस पळय हांगा भरला सामको आनी वारें मारता. आमी आनी कल्टी मारलेली बरी दिसता. वाव बेस्ट टेम्पल सामकें. सो पावसान काळोख केला तेजे पयलीं आमी पळयता आतां घरा. बेस्ट आसा मुद्दम विजीट करा जर कोण पावना जाल्यार हांगा. मेन एंट्रन्स ओपन आमी आतां ते सायडीच्यान. ग्रीन कार्पेट बिछाई है यहाँ पे. परिसरात स्वच्छता राखावी. काय चल्ली आमी आतां घरा ऑलमोस्ट. कितला लेट टायम 5:15 5:30 जाली आसतली. काळोख केला सामको पावसान. आमी वचपाक भायर सरलेली गाडयेर बसलेली. तितल्याक ते मेंबर्स आसता पळय देवळांतले कमिटीचे सो तितूंतले एकटो वयतालो तो म्हणपाक लागलो लायटींग आतां पेटोवपाचें आसा. सो एकदम स्पेशल तेणी आतां बेगीन पेटयल्या. आज बेगीन काळोख जाला 5:30. सो दाखयता तुमकां लायटींग हांगसरली गायज लायटींग. आनी काळोख जाल्यार बरें हें नाशिल्लें. वाव हे पळय हांगा आसा गणपती हितूंतल्यान वतले काय. सो गायज तेणी आतां फावंटन चालू केलो आमकांच लागून स्पेशल मातसो बेगीन. वाव हय हें बरें दिसता आतां पळोवपाक. सो हे शंख सुद्दां तेणी आतां चालू केल्या. तूं फक्त तेच पळय उदकान नाचपाचें. सो गायज पळया आतां टेम्पल इतलें बेस्ट. वाव गायज आय कांट टेक माय आयज ऑफ. इतलें बेस्ट आसा टेम्पल न्हू. मस्ट विजीट मुद्दम विजीट कर. हांगा फक्त फोंडाच्यान आप्यांतल्यान सांगता तुमकां हांव फक्त 15 मिनटाची वाट हांगासर. सो फोंडाच्यान एक अर्द वर हाफ एन आवर तुमी फोंडा सुद्दां आसत जाल्यार पावतली हांगा. सो गायज इतलें बेस्ट टेम्पल आसा न्हू मुद्दम विजीट करा हें टेम्पल. आतां न्हू सामकें आतां मातसो उजवाड जालो वाऱ्यान गेलो पावस. पळय हांगा निवळ करता ती. आनी फुडें सो पावसाचे थेंबे पडपा लागले इल्ले. तेजे पयलीं आमी पळ काडटा हांगासरलें आतां. बट इट वॉज मायंड
ग्लोईंग एक्सपिरियन्स मुद्दाम विजिट करा गायज, मुद्दाम विजिट करा या टेम्पल. गायज तुमकां आयचो ब्लॉग जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय.